दोतोर स्वप्नील आता तुम्ही ऑलरेडी ध्वजारोहण केलेले आहा आणि आता जेवण जालें आता खंय वचपाचें आता फर्स्ट स्टॉप जो आसा आमचो म्हापसा बोडगेश्वर टेम्पला कडेन वयतले आमी एक 5 मिनटांनी आमी 5 ते 10 मिनटांनी आमी हांगासून भायर सरपाचें आसा सो लोकांक आमी परत विनंती करता आनी एक अपोलायजूय करता की आमकां थोडे कारणां खातीर आमकां डिले जालो बिकॉज हांगासर थोडे इश्यूज जाल्लेले लोकल सायड त्या जाग्यार ध्वजारोहण करताले थोडे बाबांचे ट्रेनचो इश्यू आसलेलो सो थोडे जे डिलेज जाल्ले ते आमी आमच्या हातीन नासलेले तरी पण एपोलोजायज करून तुका परत एकदा विनंती करता की तुमी बोडगेश्वर टेम्पला कडेन अरावंड 4:15 म्हटल्यार आमी थंयसर पावतले बोडगेश्वर टेम्पला कडेन 4:15 म्हटल्यार तुमी मोठ्या संख्येन नागा साधूंचे दर्शन करपाक जरूर म्हणजे पावा आनी तांकां मेळपाची तुमकां एक संदी मेळटली ती घ्या. तुमकां आतां डिले जाला तर तुमी दुसरे कोण आहा पळय आनी तुमचे आहा पर्वरी आहा मागीर कादंबा रोड चेंबेल तो तांकांय तुमी इन्फॉर्म केलेले आहा सद्या जशें की आमकां तेचेसून फोन येयल्लेले आहा तांकां सांगलेलें आसा आमी जशें की खापरेश्वर पर्वरी आमी रोखडेच 15 मिनटांनी थंयसून पावतले जशें की म्हापसा आमी जशें क्लियर केलें रोखडेच चड टायम आमी थंयसर स्पेंड करची ना 5 ते 10 मिनटां थंयसर खापरेश्वर पर्वरी आमी एक 15 मिनटांनी थंयसर त्या लोकेशनाचेर पावतले थंयसर 5 ते 10 मिनटां देवाक पांयां पडटले सवणे घालतले आनी तेज्या फुडें लोकांक मेळटले आनी मागीर इमिजिएटली आमी बांयगणेश्वर थंयसर पावतले थंयसर तांकां अंदाजान आमी सांगला की 5:15 म्हटल्यार तुमी 5:15 पर्यंत हें करा म्हणून सांगलें तेंचो कॉल येयल्लो आमकां सो तांकां मॅसेज दिल्लो आसा की 5:15 म्हटल्यार तुमी बांयगणेश्वर रावा तेज्या फुडें थंयसर पावन मागीर फुडें आमी अनावन्स करतले आनी फुडली मागीर कितें परत येवपाचें मागीर तेजे कटमगाळचो एक प्लॅन आसलो आमचो तो आमी पळयतलो की जर बांयगणेश्वर आमचे बरे टायमार जाता जाल्यार कटमगाळ वयपाचो आमचो प्लॅन आसा तो आमी फुडें चालू दवरतले तशेंच फुडें आमी अनावन्स केले बिकॉज कटमगाळ वयपाक आमकां 1 वर तरी जायच सो 5:30 तरी भायर सरले जाल्यार 6:30 आमी फार्मागुडी पावतले सो त्या हिशोबान थंयचो रोड आसा तो नॅरोज आसा आनी पावसाच्या दिसांनी मातशें आमकां सेफली ट्रॅवल करूंक जाय सो सगळे डिसिजन आमी थंयसर बांयगणी पावून रातचें कितें प्लॅन आहा रातचे जो प्लॅन आसा जे हवनाचो प्लॅन आसा ते 11:15 11:30 ते 11:15 ह्या दरम्यान सुरू जातले त्या हितून जे ब्राह्मण जे साधूज आसा ते हवन करतले ह्यातून जनरल पब्लीक एज सच पार्टिसिपेट करची ना पण फाल्यां जो हवन जातलो ते हितून सगळ्यांक पार्टिसिपेट करपाक मेळटले आपले जे महाप्रसाद मेळटले आफ्टर हे सोंपल्या नंतर हवन सोंपल्या नंतर ताका सगळ्यांनी येवन तेजो महाप्रसाद घेवपाचो अशें हांवें विनंती करता. ते कितल्याक आसतले फाल्यांचो जो प्रोग्राम आसा तो 1:30 म्हटल्यार सोंपोंक जाय तेंचे हवनाचो कार्यक्रम रातचे ना दनपारचो दनपारचो सो तुमी जे महाप्रसादाक थोड्यांक येवपाक मेळटा तेंच्यांनी ट्राय करा की मातसो बेगीन येया पांयां पडपाक आशिर्वाद घेवपाक आनी कोणाक येवपाक मेळना तेणी 1 ते 2 ह्या दरम्यान एटलिस्ट महाप्रसाद जो आसतलो तो प्रसादाचो प्रसाद घेवपाक पावपाचो. इवनिंग कितें आसतलें तुमचें फाल्यां इवनिंग कोणाक इंटरेक्शन जावंक जाय नागा साधूज बरोबर बिकॉज तो टायम तेंचो मातसो फ्री उरलो सो त्या टायमार कोणाक मेळपाचें आसा नागा साधूज सो त्या टायमार 3 ते म्हणजे 3 नंतर कोणाक मेळपाक जाय इवनिंग 5, 6, 7 पर्यंत जाल्यार तांकां नागा साधून कितें प्रश्न विचारूंक जाय जाल्यार ते तेंच्या बरोबर बसून वार्तालाप करूं शकता. दोतोर प्रतिसाद जो आमी एक्सपेक्ट केलेलो तितलो प्रतिसाद आतां सद्याक तरी ना फुडें तुमकां दिसता तितलो प्रतिसाद मेळटलो लोकां कडच्यान ना म्हाका दिसता ह्या रॅली पॉयंटाक जो फर्स्ट पॉयंट आसलो त्या रॅली पॉयंटाक म्हाका दिसता 100च्या वयर लोक जमा जाल्ले आनी बरो प्रतिसाद आसा. आतां त्या स्पॉटाचेर जशें की आमकां चिंबेलसून फोन येयल्लो की तेंच्या संग तेंचे लोक रावलेले आसा खूब टायम जालो ते रावलेले आसा सो म्हाका दिसता की तेंचे लोक आसा थंयसर येतलेत आमकां मेळपाक म्हापसा आनी खापरेश्वरूय म्हाका मॅसेज मेळ्ळो की थंयसरूय लोक रावलेले म्हणून सो तांकां मॅसेज पावयल्लेले आसा की मातसो लेट जावपाचो आसा आमकां सो ओन्ली बोडगेश्वराचे म्हाका अपडेट अजून मेळ्ळे ना की थंयसर कितले लोक पावतले ते. पॉलिटिकल जे ओपोनंट आहा ओपोजिशन जे आहा तर ते हांगासर पावंक ना हेच्या दिसा आनी मागीर बाबान हें केलें की आक्रोश दाखयलो की हे जेन्ना गोंयकारांक राखपाचें उलयता जाल्यार हे हांगासर पावना म्हणून तुका कितें म्हणपाचें आसा हांव तांकां एकूच म्हणटा की एज अ गोंयकार म्हणून तांकां तेंको दिवपाक तुमी सगळ्याक फुडें येवंक जाय कारापूर प्रोटेस्टाक सुरवातीक तुमी एक दीस येवन जावं जेन्ना पणजे गेले तेन्ना येवन तुमी यो वच केले पण जो मुवमेंट आसा तो मुवमेंटाक कंटिन्युअस सपोर्ट जाय आसता कंटिन्युअस प्रेशर बिल्डअप करून गव्हर्मेंटाक सांगूंक जाय की तो प्रोजेक्ट तुमी फाटीं घेया हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करा स्टॉप करा खंय तरी तुमी एक्शन घेवंकूच जाय सो जो पर्यंत हे ओपोजिशन एमएलएज सगळे ह्या हितून पार्टिसिपेट जायना तो पर्यंत लोकांक विश्वास बसचिना की ओपोजिशन एमएलएज पण हेच्या फुडें जर सरकारान येयले जाल्यार ते खरेंच न्याय दिवतले
हो एक व्हडलो प्रश्नचिन्ह पडलेलो आहा लोकांच्या. तर आमी पळयता ओपोजिशनाचो खास करून जे हांगासर येयले फकत त्याच पुरते त्याच दिसा येता म्हणजे एक हाफ हार्टेड अटेम्प्ट जाता. जशें समीर गोवेकर तो तुमकां हांगा सापडलो त्यांच्यानी की तो तेणे चांगलो प्रश्न विचारलोय का काँग्रेसचे प्रेसिडेंट की हे जो आसा तो मुवमेंट जो आसता कितें आसूं 39 इयर्स जावं कारापूरचो इश्यू आसूं जो मुवमेंट आहा लोकांक न्याय दिवपाचो कंटिन्युअस आसूंचो जशें फक्त येवन स्पीच दिवन जायना तो कंटिन्युअस तुमी तेजी बेनिफीट तुमकां पसून मेळटले लोकांचो विश्वास बसतलो की खरेंच तुमी लोकांक न्याय दिवपाक बरे आसा आनी तुमकां निवडून हाडीत जाल्यार लोकांक एक आशा आसा ती उरतली म्हणून. तर खंय ना खंय ते कमी पडले दिसता कमी ऑपोजिशन. पडलेलेच आसा तांकां चान्स आसा तेंच्यानी बेगीतल्या बेगीन हो चान्स सोडूंक जायना इतलेच हांव अपेक्षा करता. समीर बाब आतां आमी सगळं ऑपोजिशन उलयता पूण आमी हे सोदता ते 33 MLA जे आसा निवडून येयले गोंयभर ते जे आतां रुलिंगेन बसल्यात ते लोकांचे रिप्रेझेंटेटीव लोकांनी तांकां निवडून हाडला लोकांनी अपेक्षा केल्या जे लोकांचे प्रश्न काडटले म्हणून ह्या 33 आमदारा कडेन तुका कितें आसा मॅसेज? 33 आमदार आतां इतले 106 दीस जाले ह्या 106 दिसान तेंच्यांनी आजून तरी कांय तेंको दिल्लो ना. सो हेज्या फुडें तेंचे कडसून म्हाका तरी कांय एक्सपेक्टेशन बिकॉज कोणाची हिम्मत तरी आसा कोण तरी सत्याच्या बाजून आसा जाल्यार पयल्या दिसा पासून तो ओपोज करतलो आसलो की खंय तरी आपली हालचाली करतलो आसलो आनी चीफ मिनिस्टर जावं एका मॅसेज पावयतलो आसलो की हो प्रोजेक्ट खंय तरी बंद करा. आनीक एक गजाल सांगूंक सोदता की खूब टायम पयलीं 2 म्हयन्या पयलीं ही एक न्यूज मेळिल्ली आमकां की एक सिनियर BJP लिडर हेणी सांगलेलें की तुमी जे करता म्हणजे कारापूरचे लोक करता जे बरोबर करता हांकां धडो शिकोवंक जाय हांकां मत मारलेलो आसा. ही आमी त्या टायमार इमिजिएटली आवट करूंक ना बिकॉज खंय तरी आमकां होप आसलेलो की खंय तरी BJP लिडर येवन हें करतले म्हणून पण ही आमकां मॅसेज मेळिल्ली तेंचे कडसून सिनियर हांव तेचें नांव घेयना सो तेंचे कडसून एक मॅसेज अशी आसा थोडे सिनियर BJP लिडर जे ते हे तांकां खबर आसा की जे तेंचो जो कारभार चल्लेलो आसा तो चुकीचो आसा आनी लोकांनीच तांकां धडो शिकोवंक जाय हे ते एक्सपेक्ट करता. पण हांव म्हणटा की खंय तरी ओपोजिशन हेतून पुढाकार हेंच्यांनी घेवंकूच जाय. पण तुमकां कांयच अपेक्षा ना नायदर तुमी तांकां कॉन्टॅक्ट करता नायदर ते कॉन्टॅक्ट करता म्हणजे BJPचे जे रुलींग पार्टीन आहा तांकां कारापूरचे कोणेच तुमकां सपोर्ट दिवंक ना. सपोर्ट दिवंकूच ना आमी आतां पळय MP तुमी BJPक सपोर्ट करता हो गांव BJPक स्वता सपोर्ट करता. एक टायम आमी कितें आसा एक टायम आमी तांकां वोट करून एका प्रेमीन शेटाक निवडून हाडलेले आसा. हेज्या फुडें लोक स्वता डिसायड करतले हांव तांकां कांय सांगचो ना तुमी कोणाक वोट करपाचें ना पण जे दिसून येयल्लेलें आसा तेंचें काम त्या प्रमाणे लोक स्वता उत्तर तांकां नेक्स्ट इलेक्शनाक दितलेच. इनफ इज इनफ जे लिडर आहा ते खंयसर तरी दिसती पडोंक ना आयज. तर तेजे बाबतीन कित्याक तुमकां तेणी फूल सपोर्ट केलेलो एक्सटेंड बरोबर. तर ते दिसती पडटले फुडें आमकां. लेट्स सी पळोवया कशें कितें आसा तें फुडें वयल्यान त्या स्पॉटाचेर गेल्यान जर आमकां कळटलें की इनफ इज इनफचे मेंबर्स कशे पार्टिसिपेट करता लोकांच्या मुवमेंटाक. तो नागा साधू आहा पळय ते सगळे पावलेले आहा सद्याक हांगासर. कितें आसा की थोडे पावलेले आसा थोड्यांची ट्रेन लेट जाल्ली आसा थोडे रातचे आयज एक 10 जाण लेट नायट पावपाचे आसा आनी आनीक मेसेज मेळ्ळा की फाल्यां थोडे पावपाचे आसा प्रोग्रामाक. तो तुमकां दिसता हे सरकाराक तुमची मॅसेज आहा ती पावतली हेजे थ्रू तुमचें कितें केलां जो पळय एक धार्मीक कार्यक्रम देवाचे एक आमचो होप आसा तो एक पूर्ण करपाक सोदता आनी हेज्या नंतरची जी लढाई पळोवया कशी फुडें वयतली ती.